अशें करून ती साल काडून पोटाय रोस कोता आसतना थोडी कोता थिंग सोकला तेका दिवपा जाय ते सासपाक दिवपा जाय कित्याक तो सारको खावपा हें कोता तेका थोडी दिता तेका लागून बेगीन सकाळीं लागोलें तेका दिवपा जाय म्हूण बाय घेवन वयता न्हू थिंगा तेका लागून ते स्कूल सान येयले म्हणटरी घेवन वयता चोयता बायल्यान दिसती पड जाल्यार दिवपाचें नाजाल्यार तेगे पापा दितलो पूण केन्ना तरी आयज दितलो ते पापा दितलो तो जाणा पायक लायक म्हणून आनी त्या दिसा हांव काल सांगतानी शिवण हांवें जायतें केलें हांव 12th सायन्स स्ट्रीम घेतलो हांवें सायन्स स्टुडंट हांव नर्सींग हांव करपा एप्लाय केलोलें नर्सिंगा सो म्हाका मेळों ना तें मागीर पर्संटेज मातशें जाहली आनी ते दोन आमकां ट्युशना बी वचपा आमकां जायनासलें न्हू सायन्स घेवन लेगीत हांव विथआवट ट्युशन पास जालें सो तेका लागून मागीर पर्संटेज मातशें लेस येयली आनी एक मेळों ना म्हाका नर्सिंगा सो कितें कोतलें अशें म्हण आनी कामां गेलें एक वर्स हांवें काम केलें आनी थोडेशे पयशे सेव केले आनी बोर इंस्टिट्यूशनान टेलरींग केलें मारगांव केलें सर्टिफिकेट सगळें आहा मुकोडे आनी इंस्टिट्यूशन बरें आहलें तें आनी हांव दिसा एक लगोट वतालें आनी तें कंप्लीट कोतालें दुसऱ्या दिसांनी वतालें अशें करून हांवें 6 months कोर्स कंप्लीट केलो आनी सगळें शिवण हांवें मुगे सगळें केलें जायतें हेल्प केलां घरा माय बी कोण ना जाल्यार तें म्हणटा सगळें भांगर हांवें मुगे ओन खूद कोन्न हांव काज जालें काजार धाकटे भयणी लेगीत कोण काज जावपा आहलो मागीर धाकटे भयणीन प्रेशर घायलो काज जा तूं पयलीं जा आपल्या जा मागीर आपूण मागीर जाता हांव मुगे भांगर तेका दीन हांव लास्ट काज जावपा सोदतालें मिन्स म्हाका तितलें हें नाहलें कोण मेळना अशें म्हूण न्हू प्रोपोज जायसान कोतालें पूण हांवें कोणाकू हें करूं ना कित्याक हांव तें भितर सोरोंकू ना रिलेशनशिपान एक पाट रिलेशनशिपान भितर सरलें न्हू तुगे लायफू काबार अशें म्हाका दिसतालें सो सगळें भांगर केलें आनी ही बेंगल्स न्हू हांवें ही बेंगल्स हांव आजून कांय नाका जायन घायलो हांवें आनी हे बेंगल्स हांवें स्टोरी म्हळ्यार सांगतो म्हळ्यार एक दीस कोण एकटी बायल येयली आतां हांव तुमकां ही स्टोरी सांगता हें कोतां कोत तेदो म्हळ्यार जाता न्ही एक बायल येयली पयलीं येयलो ती मुगे कस्टमर एक ड्रेस शिवोन गेलोली मागीर जाय तोर्सान ती येवंकू ना मागीर सडनली एक दीस येयल्या कोवीड टायमा आनी मुगे कितें कोणूय येवं हांव घेता ती जाय तोर्सान येयली कितें जावं फर्स्ट थींग वेन शी केम न्हू ती म्हाका म्हणपा लागोली मुगे बेंगल्सान चोय म्हणपा लागोली ही बेंगल्स कितें शो मारूंक घाता काय म्हणपा लागोली सारकी म्हाका ऑन द फेस इन्सल्ट केलो शो मारूंक घाता दुसऱ्या दाखोवपाक घाता तुका आहाय म्हणून आनी मुगे रेग्युलर कस्टमर न्हू एक ड्रेस शिवलोलो आनी आफ्टर मॅनी इयर्स न्हू ती परत येयली आफ्टर मॅनी इयर्स एकूच ड्रेस शिवोन येयलो आफ्टर आनी तूं बेंगल्स घायलें ती शो मारूंक गाय म्हणपा लागोली दुसऱ्यान दाखोवपा आपल्याको आसाय म्हूण म्हाका सांगे एक शॉक असो जालो आनी हांवें म्हळें ना ती काजार जावन घायलो ती हांव ती आजून काडना कित्याक म्हाका ती काडपा दिसनाय आनी हे बेंगल्सां एक मिनींग आसा ती म्हाका आजून काडूंक दिसनाय मिनींग आसा म्हूण अशें म्हूण न्हू पूण तें म्हाका काडूंक दिसनाय तूं कितली मोटे घाल म्हाका 4 आनी आहाय बेंगल्सां पूण ती हांव मिसा लेगीत फकत फेस्ताकू घाता मिसा लेगीत घायना पूण ही हांवें आज पासून हाती काडनाय सो कितलो व्हडलो हें तो चोय तिगे चोय म्हणपा लागली ती हूंय पळय ती सारकी तें येस्तात चोय म्हणपा लागलो हूंय आरे मुगे येस्तात मुगे बेंगल्सां येस्तात तो हांव चोयतो न्ही तूं केसलो म्हाका रायट ना म्हाका सांग करपा येनूच म्हटलें तूं जेलस आहा जालें ना म्हजेरी आमगेले एजीचें आमगे एजीचें गडे म्हजे आनी मातशें व्हड आसतलें
मिन्स जेलस आहा जालें ना दुसऱ्या कोणाकूय इन्सल्ट करपा तुज्यान जायना न्हू. आतां हांव मुदी घालतां आनी एक आहा तिवूय घालतालें आनी एक घालो ती मुगे टॉयलेटींकू पडी. मिन्स म्हाका घालपा शॉक आहा न्ही दुसऱ्या तुज्यान इन्सल्ट करपा जायना न्ही तेशें करून. आनी तें मोडो उपरांत न्ही ती आमगे थिंग येना केन्ना येना तें. आनी पयलीं तरी मिसा मेट्टे दोन जाप कोत्तालें आनी हांवें जापूय करना म्हणटा तेका आपल्यालें गिल्ट फील जालो ना चोय गिल्ट फील जालो तेका आपल्याकूच एशें करून मनीस हांवें केन्ना दुसऱ्यांक कितें म्हणून जाय. जोण एकलीं घाताय ती आपल्या कश्टान घाताय न्हू दुसऱ्याको मागोन घाताय ना न्ही. आनी हांव एक दुसऱ्याको मागोन दुसऱ्यागे भांगर केन्ना हांव घालपी ना. हेगे मागोन तेगे मागोन मुको जाता जाल्यार हांव कोत्तोलें नाल्यार घालपाना. आनी एक आज पासून जायते ट्रासां पडलें जायते म्हळ्यार जायतेच पूण हांवें मुगे काजरां केन्ना लोन्नू काडोना. कोण म्हाका 5,000 दिलोलें मुगे काजरा एशें म्हूण हांव तेंगे भुरग्यांगे ट्युशन घेतालें आनी हें घेतालें 5,000 दिलोलें. पूण ते 5,000 लेगीत हांवें तेगे चेडवा काजराको दिले परत दिले. रीण काण एशें करून म्हूण हांवें काजार जालना. आनी म्हाका दिसतालें सदांच रीण काण काजार जालो मनीस फसलो कित्याक तो रिणूच पे करूंक उरलो थिंगाच तुगे लायफूच थिंगा काबार जाता. तुका आसो तेच भाशेन जावपा जाय न्ही न्हू सारकें न्ही. तुमी कॉमेंट माराय म्हाका सारकें न्हू तें.